नमस्कार, मी गोव्याची शुभान नाईक. 3 दीस जाले हांव च्या पिवंक ना. आज हांवें दुदाची पोती हाडली, च्याचो पालो हाडलो, च्या केली आनी हे न्ही ब्रेडाचे हे हाडला पाकीट आनी तुपान ते बरे भाजले कुरकुरीत. अशें तुमी नाश्त्याक करा. 26 जानेवारी आसा न्ही. हांव गेल्ले बाजारात, मार्केटान साकून हाडला बाजारा साकून. तुमी नाश्त्याक हे खाया. ब्रेडाक तूप घी कितें लाया आनी भाजा, बरें लागता सामकें. आनी दुदाची च्या 3 दिसा नंतर आज पिता. दूद असल्यार च्याचो पालो ना, च्याचो पालो असल्यार साकर ना, आनी दूद हाडल्यार सुद्दां तें पिड्यार जाता. नाजाल्यार म्हाजी मिक्सी घातलेली आसता नायटी, तेका लागून पडटा तेका आयदन. सकयल दवरता न्ही जमनीर. 2-3 फावटी अशेंच वतले मिक्सीक लागून दूद हाडलेलें. आज हाडलो हांवें च्याचो पालो नासलो 3 दीस. च्या करतले जाल्यार पाकिटां हाडिना, मेकळो हाडटा. आनी हे पळय स्लायस हाडला. स्लायस म्हटल्यार ब्रेड कुरकुरीत भाजून काडले. आतां हांव नाश्तो करता.